ताणें एक मान मर्यादेन रावन म्हाका दिसता तें कॅप्शन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें. स्लॅब कोसळप आनी सिलींग तोडप म्हणजे आख्खो स्लॅबूच कोसळलो म्हाका दिसता ह्या जगान भितर अशें खंयच घडलें ना. पण बरेचशे जाण पत्रकार ताका कॅप्शन किंवा आमी कॉन्टेंट म्हणटात किंवा कॉन्टेक्स्ट घेनासतना खंय तरी एक हालता आनी मागीर त्या फोटोग्राफाचो जो इमेज जो ताजी जी तेजी एक फायनशीप जी आसता एक फिल्टरशीप जी आसता ती तुटता. हेजे भितर जमीन आसमानाचो फरक आहा. पण पत्रकारांची विचारसरणी जी आसा ही विचारसरणी ह्या कॅप्शना भितर बसता काय कितें. स्लॅब कोसळप आनी सिलींग तोडप म्हणजे आख्खो स्लॅबूच कोसळलो म्हाका दिसता ह्या जगान भितर अशें खंयच घडलें ना की खंयचो एक पत्रकार जो आसा पळय न्ही ताणें एक मान मर्यादेन रावन म्हाका दिसता तें कॅप्शन दिवप हें तितलेंच म्हत्वाचें. वैयक्तीक फायद्या खातीर किंवा वैयक्तीक स्वार्था खातीर खंयचो फोटोचो वापर करचो न्ही इतलेंच म्हजें ह्या फोटो जर्नलिजमा दिसाच्या निमित्तान हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतलो. कारण आज पत्रकारितेचो कोणो जो आसा तो थोडोसो पावगोपाक लागिल्लो आसा. कितल्याशे इन्सिडंटांतल्यान आज आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हजें बरेचशे जाणांक एखादें कडक लागतलें पण आय डू नॉट फियर एनीबडी इन दीस वर्ल्ड. कारण जे काही गोष्टी डेमोक्रेसीन म्हाका तें उलोवपाची खातीर एक संदी दिल्ली आहा ती संदी हांव वारंवार मांडटलो हें म्हजें आजच्या दिसाच्या निमित्तान तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा व्यक्त करता. म्हजे दोन शब्द सोंपयता आसतना सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद जय भारत.